37th national games ह्यो गोंया भितर जावपाच्यो आसा आनी त्या निमतान नॅशनल गेम्साचे torch rally torch rally ही काल माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकी काल पणजेन इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. आनी ही टॉर्च रॅली संपूर्ण गोंय गोंया भितर फिरून जागृती करपाची आसा. आनी त्या निमतान ही आयज टॉर्च रॅली आमच्या काणकोणच्यान सुरू जाता आनी काणकोण तालुको हो ही टॉर्च रॅली काणकोण तालुक्या भितरल्यान सुरू सुरू जाता. ती संपूर्ण गोंय, गोंयाच्या प्रत्येक गांवां भितर वयतले आनी सगळ्या पंचायतींनी, मुन्सिपाल्टींनी वचून अवेरनेस करपाच्या दृश्टीन प्रयत्न करतले. आनी ताजी सुरवात आमी आयज काणकोण तालुक्याच्या हेडक्वॉर्टर्स आसा हांगच्यान आमी सुरवात करता आनी हेजे नंतर आमी मुन्सिपाल्टीच्या हितून एंट्री मारतले. ताज्या नंतर आगोंद, लोलयें, पंगीण, खोतिगांव, गांवडोंगरी हो सबंद वाठार फिरून आयज आमी ही काणकोण तालुक्या भितर अवेरनेस करतले. आमचें एक भाग्य की 37th national games ह्यो आमच्या गोंया स्टेटी भितर पयले फावट जाता आनी हो येदो व्हडलो नॅशनल इव्हेंट होस्ट करपाचें आमचो गोंयाचो हो पयले हें आसा, संदी आसा. आनी त्या निमतान सबंद एडमिनिस्ट्रेशन ह्या तयारे खातीर लागले आसा. सातत्यान अ, अ, उच्च स्तराचेर, तालुका स्तराचेर, ग्रावंड लेवलाचेर हांगा वेगवेगळ्यो मिटिंग्यो जायत आसा. ऑनरेबल मिनिस्टर, डायरेक्टर्स हांच्यो वेगवेगळ्यो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांनी विजीट जाता, तयारेच्या संदर्भान आढावा घेता आनी ही मोठ्या प्रमाणान जय्यत तयारी चालू आसा. आनी ह्या निमतान माननीय पंतप्रधान मोदीजी हे फॉर्मल इनॉग्रेशनान गोंयान येवपाचे आसा. ह्या संदीचो फायदो घेवन हांव सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्यांनी ह्या नॅशनल इव्हेंटाक पार्टिसिपेट जावचें. पासीस जावं जे इन्विटेशन्स जें कितें आसा तें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट डिस्ट्रिब्यूट करतलें आनी आमी ह्या एका राष्ट्रीय महोत्सवाक सगळ्यांनी वांटेकार जावया. आयच्या ह्या नॅशनल रॅलीच्या इनॉग्रेशन आमच्या मदीं आसा काणकोण मुन्सिपाल्टीचे चॅरपर्सन रमाकांत नायक गांवकर, पीटी टिचर्स, वेगवेगळ्या हायर सेकंडरी कॉलेजीचे एनएसएस व्हॉलंटियर्स, स्टुडंट्स, कर्मचारी हांचें हांव ह्या वेळार स्वागत करता. आनी ही आतां आमी रॅली आमच्या एनएसएस स्पोर्ट्स व्हॉलंटियर्स हांचे कडेन आमी सुपूत करया. आनी हांव ह्या परशुरामाच्या वाठारांत ह्या रॅलीक शुभेच्छा दिता आनी मल्लिकार्जुनाच्या आशिर्वादान ही रॅली संपूर्ण गोंयभर बरे भशेन फिरून जागृती कर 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 जावची अशें हांव देवा कडेन मागता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.